The Devki Krishna Varkares have completed a spiritual journey of 150 to 200 kilometers on foot, continuously chanting the name of Lord Vittal, preparing their own meals along the way. The dedicated pilgrims have now reached Chikodi and Jainapur, continuing their devotional yatra with unwavering faith. माऊली तुकाराम ज्ञानोबा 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 माऊली तुकाराम प्रत्येक गावातल्या जावं ते महाराष्ट्रातल्या जावं ते कर्नाटकातल्या जावं ते गोंयतल्या अशे विविध भागांतल्यान लोक पंढरीचे वाटेक लागतात आनी एकूच तांची भक्ती जी आसा तांच्या मनात आसा ती पावोवंक मेळना. विठ्ठल नामाच्या गजेरांत हे वारकरी जे आसा वारकरी जे आसा ते पंढरीच्या वाटेक वतात. वाटेक वता आसतना तांचे फक्त तांच्या तोंडांतल्यान फक्त विठ्ठलाचें नांव वता. विठ्ठल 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 करीत ते वतात. अशाच प्रकारची वारी माशेलांतल्यान गेले 7 दीस जाले भायर सरिल्ले आसा आनी आज आमी आसा ते हांगा जैनापुराक आसा आनी ही वारकऱ्यांची वारी जैनापूर हांगा पाविल्ली आसा. सादारण 150 किलोमिटर ते हांगा चलत आयिल्ले आसा. वाटेर तांकां खुबशे प्रसंगांक तोंड दिवचें पडटा. वत लागता, पावस लागता, थंडी, वारो हे सगळे फेस करीत ते पण तांकां कसलेच त्रास जायना. तांच्या भावना जी तांची आसता ती म्हळ्यार विठ्ठलाचें तांचे हृदयान विठ्ठल भरिल्लो आसा आनी विठ्ठलाच्या पांया कडेन केन्ना पावतले तेजें तांकां जाता. आज ही जैनापुराक पाविल्ले आसा. अजुनूय ही वारी सोंपुना. आनी 200 किलोमिटर तांकां चलत वचपाक जाय. पण हे वाटेर वता आसतना तांकां कित्येक विठ्ठल भक्त मेळटा. हे विठ्ठल भक्त तांचो बरोच आदार कितें करतात. तांकां जेवणां दितात, तांची पुजा करतात, तांकां जें कितें जाय वाटेर तें आपले सोबतीन ते दितात. आनी इतलेंच न्हय तर हे वारकरी आपले स्वता तांचे बरोबर सामुग्री आसता ते जेवण करून ते स्वता जेवतात. पण अशा पद्दतीन सादारण आज तांकां 7 दीस जाल्ले आसा. अजून 200 किलोमिटर तांकां आसा. आतां हे फुडें आनी 13 दीस तांकां आसा आनी आतां एकादशीचे 3 दीस आसा ते थंय करतात. एकादशी दिसा ते सकाळ फुडें नदयेचेर स्नान करतात, कलशाचें दर्शन घेतात आनी परते आपआपल्या गांवांत वचपाक सुरवात करतात.